फादर नेविल आनी मातेस कोरेया, जाका आमी मोगान सेल्वी म्हणून वळखताली. आयज तुमी सगळीं तांचे फॅमिलीक बुजवण दिवंक हांगा एकठांय जाले. सो आमचे प्रेसिडेंट, मेंबर सेक्रेटरी आनी ताची फॅमिली लागीं मागता तांच्या फोटवाक फुलां ओंपोवंक. फादर नेविलाची फॅमिली, ताचे दोगूय भयणी डेन्सी कोलासो, युदिसिया वास आनी ताचो भाव एल्विस ग्राशियस. तशेंच बाब सेल्वीची फॅमिली, कांदोलिना ताची गोरकान, ताचो पूत मायरन आनी रायन. तशेंच आमचे मोरे हाजीर आसा ह्या दोनूय तियात्रिसांच्या चोड मोगाचे बाब चर्चिल आलेमांव आनी अँथनी बार्बोजा हांचेय लागीं मागता फोटवांक फुलां ओंपोवन माचेर म्हूण. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आयज आमी बुजवणेची बसका कॉन्डोलेन्स मेट ह्या दोग कोडेकांत आमचो फादर नेविल बरो बरोवपी आनी बरोवन लोकांक बरे देखीचेर दवरलेले आसात आनी तेच परीन बाब सेल्वी आनी कॉमेडी करून सगळ्या लोकांक आंसोवन काळजांतली दूख काडून ताणें आमच्या गोंयांत तशें आख्या संवसारांत नांव दवरलेलें आसा. आयज आमी हांगासर सगळीं हाजीर जाल्यांत हे बसकेक तांकां बुजवण दिवंक ताची फॅमिली मागता तांचे दोगांयचे ओतम्या पासत तांकां सर्गीचें राज फावो जावंक आमी सगळ्यांनी मागुया. भयणी भावंडो, आयज हांगासर तुमी हाजीर जाल्यांत, एकठावल्यांत एक मोगाची बुजवण दिवंक आमच्या दोन कळेगांत खांबे कोंकणी पालकाचे, आमचे कोंकणी माय भाशेचे फादर नेविल ग्रेशियस जाणें कांय तियात्र बरे तियात्र देखीचे कॉरिज्माच्या दिसांनी 2 वर्सांक तो तियात्र काडटालो आनी खूब लोकांक त्या तियात्रा वरवीं देख मेळताली आनी जे कोण पयस आसात आमच्या क्रिस्ती भावार्थांत, जे कोण ते देवाशी तेची तियात्र पळोवन देवाशी येताले, जायते जाण कन्वर्ट जाल्यात ताचे तियात्र पळोवन. कांय वर्सां तो दुयेंसांत तडपाकतालो, डायबिटीज आसलेली. तसोच ते सगळें सोंसून आपली कला जावं आपलें जिवीत कश्टता म्हणून ताणें सगळें जेजूक भिडयतालो आनी आपलें जिवीत फुडें व्हरतालो. अशी ती देवाचें गूट देव जाणा, देवाक ताजी गरज पडली आनी देवान ताका व्हेलो. मेलेल्या मनशाक आमच्यान कांयच दिवंक जायना, पूण आमी रोजारान ताका दवरूंक जाता. सदां घरचें रोजार करतना उगडास करात. तुमचे बोगलेचे लागशिल्ले फॅमिलींतले मोगाचे इश्ट कोण हे संवसार सोडून गेल्यात तांच्या उगडास करात आनी तांचे पासत मागात. हेंच आमच्यान तांकां दिवंक जाता. तुमी म्हणटले हांव सांगता, हांव कोत्तां काय म्हूण. वय कोत्तां. जेन्ना बोमाई वेता दोन बसकोंत हांव म्हजे सगळे आवडीचे इश्ट कोण मेले आसले तांकां मिसां दिता. आनी दुसरें गोंय साहेबाचें फेस्त चलता तेन्ना नवेनाक वेता, थंयसरूय ओळखुआ मेलेल्यांक मिसां दिता. ही सोय तुमी करात. जाणा जायत मेलेलीं सदांच तुका बरें मागून धाडटात. म्हाका जायते जाणां म्हणटात तूं आजून भुरगो दिसताय मरे, आतां समजाण म्हणून भुरगो दिसताय मरे, स्लीम आसा. हे सगळीं म्हज्या मेलेल्या मनशांची, म्हज्या फ्रेंडांची मागणी म्हाका परतून मेवता. दुसरे सुवातेर आमचो कोडेगांत कंभाव
म्हजो इश्ट, म्हजो कोलीग, पालकार म्हजो वांगडी, कॉमेडियन बाब सेल्वी, खालती उतरांचो मनीस, चड खालती उतरांचो. हांव ताका सेल्वी म्हणटालो. म्हाका केन्नाच हंबट म्हणून नासलो. बाब हंबट म्हणून म्हाका जाप कोत्तालो. आनी हांव सांगतालो, आरे कित्याक ते बाब आनी सर कित्याक लायतात, व्हडपण नाका, म्हाका हंबट म्हण. ना, हांव हंबट बाब, तुजे लागींतल्यान हांव शिकलां. तूं बॉडी लँग्वेज कोत्ता ती पळोवन म्हाका उर्बा येयली. हांवूय करूंक लागलो, लोक कितेंच म्हणो, पूण हांव तुजे लागीं शिकलां. तुका पळोवन म्हाका उर्बा येता. इतलो खालती. पयर जेन्ना तेज्या मोरणाक एक TV चॅनल बायट घेतालो एकल्याचेर, ते दिसा आमी मागीर सांगलां तो बरो एक कॉमेडियन, म्हज्याहून बरो कॉमेडियन म्हणून हांवें थंयसर सांगलां. आनी खरेंच म्हज्याहून बरो कॉमेडियन. कार्नावालाच्या दिसांनी म्हाका उगडास आसा. बॉबेट जो आमच्या बाब मारियो मिनिझिसाक स्टेज मॅनेज कोत्तालो, ताचे कार्नावालाक आमी हेड कोत्ताले. आनी हांव आसलो, सेल्वी आसलो, ताजो पूत माहिरन आसलो म्हज्या बराबर. पूण सेल्वीक कांय आनी शो आसोन तो पावना तेजे चेड्याक सांगलें ताणें. आनी म्हाका सायडीन व्हरोन सांगलें, हंबट तुज्या हातीन चेडो आसा म्हजो, तुजें कितें कुडींतलें आहा तें चेड्याक शिकय. ही तेजी उतरां. देखून आयज हांव बाब मायरनाक, ताज्या भावाक सांगता, तुज्या पांयचें दायज कॉमेडीचें, जी कला तुकाय आसा, कांतारांनी तूं बरो आसा, आरतीनूय तूं बरो आसा. मुखार व्हर. कीप द फ्लॅग फ्लायींग ऑफ युअर फादर. फाटीं सरूं नाका. मुखार यो. कसलो आदार जावो जाल्यार येवन सांग प्रेजिडेंट आहा तियात्र अकॅडमीचो, एक दोयाळ काळजाचो. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें आसता, आमी मनीस म्हणटा तो हुस्को. पाद्री भावान जेन्ना तियात्र बरयलो, पाद्री भावान तियात्र कित्याक बरयता, तेन्ना पाद्री भाव आमची भास, कोंकणी भास विसार सांगता. आनी ताका एक उमेद आसता, खंयचेय कलाकार जावं एक फुटबॉल खेळपाक वा एक तियात्र बरोवपाक, ती ताजी कला. हांव जाणा फादर नेविलान खुबशे तियात्र बरयले. तियात्र बरयता आसतना म्हाका सदांच सांगलो, आपलो तियात्र हा योच म्हणून. बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तेणें दाखयल्यो. आमी ताका मागया, आमच्यान कांय दिवपाक जायना. मेलो म्हणटकूच मनीस गेलो. बाबा आतां खबर सांगता, एका मिस्ती तेका मिस्ती, तेका मिस्तान दिता. जेन्ना तूं ह्या संवसारांत केसो जियेता, हें तुजें ओतोस्कोन ओपन आहा, तुका मिसाची गरज ना. हें ओतोस्कोन तुजें ओपन आसपाक जाय. आमकां चड पातळ म्हणल्यार नाटकायचें हें आमी सुद्दां चिंतपाक जाय. नाटकाय मनशाची आसना. नाटकायचे पातळ घालून कोणाच्यान चालवा करपाक जायना. आनी आमच्या मदेनूय, तियात्राच्या मदेनूय खूंयच गोंयकार आहा, त्या गोंयकारांच्या मदीं आसा, आनी चड करून क्रिस्तांव मदीं. हेका लागून हांव मागतां फादर नेविलाक, ताचे फॅमिलीक म्हजें बुजवण, हांगा एक कारेज येवपाक, आनी जेजून आनी वालागान साहेबीन मायन ताका आपल्याच्या फाग्यान घेवपाक. दुसरो आमचो सेल्वी बाब. भुरगीं ताका मायकल जॅक्सन म्हणी. मायकल जॅक्सनाच्या भाशेन सारको तेजे पांय खंय पावता आनी कितें पावता, कितें उडी मारता, कांय सांगपाक जायना. ते कॉमेडी पळोवन सगळो लोक ताका धांवून. तो उबोच रावलो जाल्यार लोक हांसतालो.
तेज भाशेन हबडय आसल्या आसता, जायते जाण कॉमेडी आसल्या आसताच, पूण ताजी कॉमेडी अशी तो केन्ना नाचता, केन्ना उठता, कितें करता आनी तो एक सारको फ्लेक्सिबल मनीस. तितलो फ्लेक्सिबल हांवें अजून एकूय कॉमेडियन चोयलो ना. आनी चड फॅमिलीच्या मोगाचो हांव एक इतलो मोगान वचत तो एक व्हिडिओ पळयलाय. तो दुयेंत ना, तें सांगलोलें ना, घरान आनी कास्तीक दिल्लो ना, घराक ताणें सांगलोलें ना, आमकां इश्टांक सांगलोलें ना. हांवें कितले दोतोरांक फोन केल्या म्हाका खबर आहा. हेंट्यांनी म्हजो इश्ट बारबोस थंयसर आशिल्लो. हांवें सांगलें म्हाका ते कडेन उलोवपाक दी. म्हजे लागीं उलयलो, आयज बाब 31 तेंच येवं हांव येतलो. कांय न्हू जाल्या भाशेन म्हाका खबर आहा. मनशाक जिवितांत दुयेंस केन्ना येतलें, कोणाक दुयेंस जातलें फकत रचलेलो रचणार जाणा. आनी जेन्ना ती दुयेंसाची पिडा जी आसा, एक पिडा जी आसा, तेजेर तुजें घरच देखून काबार करता. कसलोय दोतोर आसा जाल्यार तिका चल फकत देवानूच तेका बरो करपाक जाता. थोड्याच काळामध्ये 3 खडेगांत तियात्र माचयेचे खांबे कोसळून पडले. आणि आयज आमी ह्या 2 महान कलाकारांचो उगडास करचे खातीर फादर नेविल ग्रेशियस आनी कॉमेडियन सेल्वी हांचो उगडास करचे खातीर, तांचे खातीर मागचे खातीर हांगासर आमी एकठावल्ले आसात. फादर नेविल ग्रेशियस एक बेस बरो पाद्री आनी एक बऱ्यांतलो बरो तियात्र बरोवपी आनी डायरेक्टर. ताणें आपल्या तियात्रां वरवीं तियात्र मोगयांक धर्मीक शिक्षण दिलें. आनी तो जायते फावटी म्हणटालो, आमी सेर्मान सांगता ते पर्यान आमच्या लोकांच्या कानार पडटा पूण काळजान वचना, पूण तियात्रान जें कितें आमी दाखयता तें अदीक आमच्या लोकांच्या काळजांनी रिखता म्हणून. आनी खरेंच ताणें जे तियात्र दाखयले, जे धर्मीक तियात्र ताणें माचयेर हाडले, ते खरेंच खूब म्हत्वाचे आसले. कित्याक तातूंतल्यान ताणें आमचे परजेक बरीं तत्वां शिकयली, बरे संदेश दिले आनी बरीं क्रिस्तांवां जावपाक ताणें आदार केलो. फादर नेविल एक असलो तियात्र आर्टिस्ट आसलो जाका जाय आसलें आपणें जें कितें बरयलां तें फुडले पिळगेक उरचें म्हणून. आनी त्या खातीर ताणें आपले जायते तियात्र पुस्तक रुपान छापले. आनी एक ह्या मनशाचें खालतेपण म्हाका उगडास आसा, जितले फावटी ताणें तियात्र आपलो पुस्तक रुपान छापपाक चिंतलां वो येवजिलां, तेन्ना आपलें कवर पुस्तकाचें कवर प्रिंट जावच्या आदीं तो फोन करतालो नाल्यार वॉट्सॅपाचेर तियात्राचें नांव धाडटालो आनी तोमाजीन बाब ह्या स्पेलिंग सारकें आसा वो ना तें पळय, कित्याक आमी सगळे सारकी कोंकणी नको न्हू रे बाबा. कित्याक आनी जायते फावटी सारकी आसताली, जायते फावटी चुकी आसताल्यो, त्यो हांव मागीर ताका सारक्यो करून धाडटालो. पूण गरजेचें सांगपाक की तो एक खालती मनीस आसलो आनी त्या खातीर तो कसलीच आपणाक तर कितें दुबाव आसा ते वस्तू विशीं दुसऱ्याक विचारपाक फाटीं सरनासलो. आनी हें जें कार्य ताणें केलां आपलें तियात्र पुस्तक रुपान छापून फुडले पिळगेक दवरूंक, म्हाका दिसता तें ताचें कार्य आमच्या आयच्या तियात्रिस्तांनी पळोवचें, ताचेर चिंतचें आनी तांणी तशें करपाक वावुरचें. कित्याक जो मनीस आपली बरपावळ पुस्तक रुपान दवरता
तोच मनीस फुडले पिळगेक 100 वर्सां उपरांत 200 वर्सां उपरांत ती वाचताना कोणपणी वाचताना तो जीव जाता. हें दुसऱ्यां लागीं घडना. सो त्या खातीर हें आमच्या तियात्रिस्तांनी करचें म्हणून हांव तांचे लागीं मागतां. कॉमेडियन सेल्वी एक आत्वेस तरेचो कॉमेडियन आमचे कोंकणी माचयेक जल्माक आयलो. जासिंत वाज गेल्या उपरांत जे परी जासिंत वाज माचयेर येना फुडें लोकांक हांसयतालो, तेच परी जसो काळ गेलो तसो कॉमेडियन सेल्वी माचयेर येना फुडें लोक हांसपाक लागतालो. कॉमेडियन सेल्वीचें खाशेलपण म्हटल्यार हांव नको तो तियात्रांतली कितली भरपावड आसा तशी उलयतालो सो म्हाका खबर ना, पूण जो तो कितें उलयतालो ताका लोक हांसतालो आनी अशें दिसतालें की तें त्या काणयेंतल्यानूच गुंतून आयला म्हणून. कित्याक तो तुका देफेत दाखयनासलो हें कितें आपणें नवें हाडलां म्हणून. तो तातूंतूच मिसळ करून लोकांक हांसयतालो. आमच्या फुटक्या नशिबान म्हणटा हांव, कॉमेडियन सेल्वी असलो कॉमेडियन इतल्या बेगीन वचत म्हणून कोणेनूच चिंतूंक नासलें. आनी अशें घडलें त्या खातीर काळजाक ओड दूख भोगता. आयज कोणाकूय हें घडो येता. त्या खातीर जण एकल्या मनशान, तो मागीर तियात्रिस्ट जावं वो कोणूय तियात्र मोगी जावं, तांणी आपले भलायकेचो कुयदाद घेवपाक जाय. हातूंत मात्तूय दुबाव ना. हो आदलो काळ न्हय. आदल्या काळार आमी सगळे आंग घडोवन पांये वापरून हात वापरून घाम वारून काम करताले. आयज आमी तें करिना आनी त्या खातीर खंयच्याय वखदार केन्नाय मनशाक कितें जाय तें सांगूं नजो. त्या खातीर आमी म्हाका दिसता चतरायेन रावपाची गरज आसा. ह्या वेळार हांव एक धाकटुली सूचना करता. म्हाका दिसता ही चड गरजेचें आसा. आतांच कोणें म्हटलें की म्हाका दिसता हांबेटान म्हटलां तें आमी सगळे आदार दिवपाक जाय, हें करपाक जाय. तियात्रिस्तांची संस्था आसा, ते संस्थे लागीं जायना जाल्यार पर्यंत हांव मागतां तियात्रिस्तां लागीं सगळे एकवटीत येवन एक ल्हानशी संस्था घडपाक. हे संस्थेन फक्त दुडू एकठावपाचे आनी दुडू एकठायल्या उपरांत जे तियात्रिस्ट दुयेंत जाता, तांकां हॉस्पिटलान वचचें पडटा, तांकां आदार दिवंक ह्या दुडवांचो वापर करचो. खरेंच सेल्वी सारक्या मनशाचें जावं फादर ग्रेशियस ह्या मनशाचें नांव तो एसीक हा, ताका आमकां आदार जाय. लाखांनी दुडू येतले आसले आनी फुडाराकूय येतले. ताका तो इतलो व्हडलो कॉमेडियन जावनूच केन्नाच माताल्या वो टायटला फाटल्यान धांवूंक ना. तो मागोंक ना, वो ताका मेळोंक ना, वो ताका आमी दिवंक ना. ताका लागून तो निराशी जावंक ना. गुप्ती सादेपणान आपलें काम करीत रावलो मोरोसूर. हें ताच्या कडल्यान आमकां शिकोवंक गरज, आपणावंक गरज. जोकीम बाब फलेरो म्हाका सांगतालो की ताच्या तियात्रांत सेल्वी नाचला तेन्ना जर थोडे फावटी तियात्राक लोक जायना तर सेल्वी आपले पयशे वो शेअर घेनासलो. हिवूय सेल्वीची एक बरी शिकवण आनी देख आमकां. हांव 1996 वर्सा सावन सेल्वीक वळखता. जॉन दे सिल्वाच्या वेल तियात्राक तो दुबय आयलोलो. तेन्ना तो तोरनो कॉमेडियन. उर्दू भाशेन एक म्हणणी आसा, कला को रुलाया कलाकार के मौत ने. कला को रुलाया कलाकार के मौत ने. अशेंच कोंकणी माचयेचे कॉमेडी कलाक रुडोयली कॉमेडी कलाकार सेल्वीच्या मरणान.
अशेंच कोंकणी माचयेचे कॉमेडी कलाक रोडयली कॉमेडी कलाकार सेल्वीच्या मरणान. देवान सेल्वीच्या ओतम्यांक सुर्गीचे राज फावो करूंक मागतना ताच्या दुखवस कुटुंबाक बोल आनी कुरपा दी म्हूण मागता हें व्हड दूख सोंसून व्हरूंक. सेल्वी सदांच उमर उरतलो, उरोंक फावो सदांकाल. सेल्वीक सासणांक जीव ओडटलो आपल्या मोलादीक वावरा वरवीं जो ताणें केलो काल्तिकायेन मोरोसोर. सेल्वीचें जिवीत एक प्रेरणा उत्तेजन नवे पिळगेक नवी कॉमेडियनाक. सेल्वी जावन आसा असलें कोंकणी पालकाचें नोखेत्र जें दिसाचे पुर्यान आपलो पोट जोड दाखयता तसलें. मोगाल दुयाल देवाक सेल्वीच्या बऱ्या जिवितान आनी बऱ्या कॉमेडी देण्या आनी बऱ्या मरणा खातीर आर्गां दिवन दिनवासता. जावं देवाची खुशी. देवा तुजें नांव व्हड जावं. फादराचे कंटिन्युअस तियात्र जायन तेन्ना आमकांय मातशें एज अ टिचर्स करेक्शन स्पोर्ट करेक्शन हें तें बिजी आसतालें, चड वावर करतालें न्ही. आयताराची मिस येयली म्हणटकच अशें दिसतालें की आतां परतून शो वचपा जाय, रिहर्सल वचपा जाय, मिस आयकोंक कित्याक कांयच सोडया. हे भाशेन जायत फावटी हांवें चूक केल्यो आनी जेन्ना एक फावट फादराक सांगलें हांवें शेश केली कितें करपाचें फादर, सो फॉलो युअर कॉन्शियस म्हणपा लागलें. तेन्ना जेन्ना हांव तियात्राची एक मॅसेज दुसऱ्याक दितालें की आयताराची मीस आयकपाक गरजेची आनी कित्याक आयकपाक जाय हें दुसऱ्याक मॅसेज दितालें तेन्ना म्हाका झापकन चिंतप येयलें फादराची उतरां फॉलो युअर कॉन्शियस. हांवें म्हळें हांवें मीस चुकयलां आनी हांव दुसऱ्याक मॅसेज दितां. सो हें म्हाका सोबना आनी त्या दिसाक ते हांवें रातचे 4 शो करूं आनी सकाळचे परतून मॉर्निंग शो आसूं. आयज पासून ह्या फादराच्या उतरांक आनी तेका लागून मीस आयताराचें हांवें सोडूंक ना आनी आयज पासून सोडना. एक दुसरें तेगेली बरें म्हणजे जाय जाल्यार जायत वस्त सांगलें पूण जी वस्त म्हाका चड आवडटाली जायत जाण डायरेक्टराक हांव नाचलें. इज डायरेक्टर बरें रायटर पूण फादराचें एक बेस्ट थिंग आसलेलें की तियात्र जेन्ना काबार जालें लास्ट शो जालो तेन्ना आमकां एक बरीशी तो एक लेटर बरयतालो आनी त्या लेटराचेर आमचें नांव आसतालें आनी थिंगा एक जो डायलॉग आमचो जो लोकां मदीं चड आमकां त्या डायलॉगाक ताळी पडटाल्यो तो डायलॉग आमकां थिंगाच बरोवप आनी थिंगा एक नोट ऑफ एप्रिसिएशन आसतालें. म्हजो वर्क वावर तो एप्रिसिएट करता आनी कित्याक लागून करता आनी म्हजे ते 2-3 तरी गूण तो थिंगा क्वॉलिटीज बरयतालो आनी हे मुखार त्यो चिट्यो तेगेले आजुनूय आहा. दीस वॉज द बेस्ट थिंग ए डायरेक्टर म्हणजे वीच मेक्स हे डायरेक्टराक दुसऱ्या डायरेक्टरा मदें अलग करता कुशीन करता ते हो तेगेलो गूण. कितें जायत पट तियात्र काबार जालें म्हणटा डायरेक्टरूय आपल्याचें आसता दुसरें तियात्र बरोवपाक पूण कोण कोणा पूण हो ते भाशेन एप्रिसिएट करी आनी तांकां आमचीय मागीर तितली उमेद वाडटाली. हो एक फादराचो एकदम बरो गूण आसलो. दुसरी तो सदांच सांगो आपलो वावर जेन्ना आपण वावर करता तेन्ना आपल्याक जायते तेंको आहा म्हणटालो आपल्या फॅमिलीचो. हें म्हाका सांगून दिसता आयज कित्याक आयज ताचे फॅमिलीक आहा आनी फॉरेस्ट तो तुमचें नांव सदां काडी आनी आमी तुमच्या उपकारान आहाय कित्याक तुमचे ते गांवांत जेन्ना शो जाताले तेन्ना बरें जेवण करूनय आमकां हाडटालीं आनी आयज उमेदीर आसतालीं आमी आपल्या गांवांत तियात्र आनी आपली भोंवड्यो आपल्याक जेवण करून हाडटालीं म्हणून. एक तेगेलें बरें एक फॅमिलीश वावरतालें जे गांवांत आसतालीं तेन्ना ते मनशां आमी जेवण हाडटालीं. टायमार तियात्र स्टार्ट जायी ऑल द 30 शोज 7 कॉमर्स 10 शो काबार तियात्र नाचून येवचें दिसनासलें आनी जायती जी बरी मॅसेज आमी दुसऱ्यांक दिताली ती बरी मॅसेज आमी आमकांय लायन गेली. सो हांव फादराक स्वर्ग देवान तेका स्वर्गीचें राज फाव करूं आनी ताज्या फॅमिलीकूय हांव जायती भुजण दितां. आनी फादर तुजें असलो खालती मनीस आनी इतलो गुणेस्त मनीस आनीक आसची ना. देवान स्वर्गी राज फाव करूं. आतां आमच्या बाब सेल्वीक म्हाका खबरूच ना सेल्वीच्या बराबर हांव कितले शो नाचलां वा नाचूना तें केन्ना कळ्ळें तें सांगता. जेन्ना सेल्वीक दुयेंत आसलो तेन्ना हांव उलयलें ते कडेन इमोशनल जाता. हें लास्टाक सांगता मागीर उलयलें तें तेजे पयलीं एक बरी वस्त सांगता बिकॉज आय टर्न इमोशनल. आमचो एक भायर शो आसलेलो फॅमिली बराबर गेलोली तेन्ना एक एंट्री आसलेली म्हाका इतली फास्ट एंट्री आसलेली की एक ड्रेस चेंज करून रोखडी दुसरी ड्रेस चेंज करून हेजेर कांत आसलेलो हिरोची बराबर
आनी तो कांत म्हळ्यार मातशें हें जाता आनी वयल्यान फास्ट ड्रेस आनी चेंज करून आनी ते इतली वचपा जाय सो एंट्री मात थिंगाच एक हिड आसलो व्हडलो आनी त्या हिडोक मुगेल तें सकयल रेंद आसता तें लागलें व्हडलें आनी आख्खी टॅर जालें थिंगाच आनी आतां वचपाकूच जाय कशें करूं जायना म्हाका सर रडो येवपा लागलें आनी इतले भायर तश्यो आतां जपून सेल्फी दीस पडत सेल्फी प्लीज म्हाका हेल्प कर कितें करूं म्हणलें सेल्फी चोय म्हाका जायना आतां वचोन जायना मुगेल हें जाला एक सेकेंड दी म्हाका हांव म्हणलें फिक्स करून येता तूं कितेंय कर बाय आपूण कितें करूं आनी तुका सांगता थिंगा हांव सेल्फी स्टेजीर गेलो तो उबो रावलो आनी थिंग कोणें म्हाका पेन बाडून दिलें आनी ही जस्ट स्टूड लायक दीस गेलें कितें येयलो कितें केलें अशेंच तेणी हात वयर काड म्हणून इतलो लोक आसो लागलो आसता आनी सेल्फी म्हणटा आतां तें खबर ना पण मुखार कितें म्हणपाचें आय डोंट नो आनी तो असो करता चिंतीत म्हणपा लागलो लोक आसता स्टॉप जायना म्हणल्यार तेजो म्हणजे इतली तेज्या आंगान कॉमेडी आनी इतली ते लोक लायक करतालो की तो बेस्ट उबोच रावले लोक आसतालो हो तेजो एक फेवर जो तेणी म्हाका केलेलो तो हांव केन्नाय सोरपाक ना मोरना भायर आमच्यान उमकेच करतलो आनी हांव सुफोड जातलो म्हाका दिसना कोणाच्यान म्हणूंक जाता म्हूण फादर नेविल एक तियात्रीस कसो आमी ताचो वावर पळयला फादर नेविल एक अखंड कोंकणी मनीस आसलो ही वॉज कमिटेड टू कोंकणी आमच्या बरोबर तियात्रा बरोबर तरणाटे ना पूण सेल्वी एकलोच मनीस आसलो जाचे कडेन 2 पिळगां आसल्यो द प्रेझेंट फर्स्ट जनरेशन धाकट्या भुरग्यांची आनी तरणाट्यांची ती खंयच्याच दुसऱ्या तियात्रिस्ता कडेन ना आमी कितलेय बोडायो मारूं पूण सेल्वी एकलो मनीस आसलो जो भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक हॉलांत व्हरोंक शकतालो हें देवाचें एक आमकां आपोवणें आसता केन्ना येतले आनी येता ते आमी जाण आसतात केन्ना येतात ते आमकां खबर आसना कारण म्हणटात सदांच तूं जल्मता तेन्ना तुज्या सांगाताक मरून जल्मता आनी तें तुका केन्ना वतलें तें सांगूंक जायना अशें आमच्या जिवितांत घडटा पूण सांगपाचें इतलेंच एक कालतो मनीस कोणाकूय आपल्या भाशेन तळातार करतालो आपलोच कसो जल्मतालो आनी दुसरो म्हणटात तो आमचो इश्ट बाब सेल्वी गेलो कसो सारको सगल्यांक सरप्रायज दिवन गेलो कोणाकूच खबर ना मरण ताका इतले भोगलीक आसा म्हणून ताका पासून खबर नासलें आसतलें सगल्यांक सरप्रायज आमी सगळे सरप्रायज एक ताची आवडीचें उतर म्हणटात तें उतर म्हणजे ताजें मान दिवपाचें करून म्हणटात ती तो भोव सारको काल्तिकायन उलोवपी आनी व्हडपण मागपीनूय सारको ल्हानविकायचो मुखार पळया